थर्ड लिस्ट पण काँग्रेसाक आवट जालें तेन्ना हांवें गुंडूराव फोन मारलो. म्हाका दिसता 3:30 सुमार सांजचो. आनी हांवें विचारलें ताका, बाबा, एक चलता तें कितें? तुमी म्हाका सांगताले फर्स्ट लिस्टां मुगे नांव आसतलें असो ना, सेकंड लिस्टां आसतलें असो ना, थर्डूय लिस्टां ना. सो तुमगेलें इंटेन्शन कितें बाबा? सिरियस आहाय तुमी गव्हर्मेंट फॉर्म करपाक? आनी हांवें विचारलें ताका, बाबा, मुगे नांव कित्याक लागून ना? तो म्हणपाक लागलो, नेक्स्ट लिस्ट येता. सो नेक्स्ट लिस्ट तेमी इमिजिएटली रातचे काडलें. बराबर काडूंक ना थर्ड लिस्ट आनी फोर्थ लिस्ट पडना तें लेट नायट काडलें. तेन्ना फोन मारले ताका, तेन्ना फोन घेयला तेणें मुगेलें. आनी म्हाका सांगलें तेणें, फोर्थ लिस्टां मुगेलें नांव आसा म्हूण. सो ही फटींगपण पण केलें तेमी. तेका लागून हांवें बाबा काँग्रेस गोंय नाका. सो हेका लागून आमी आयज काँग्रेस सोडून तृणमूल काँग्रेसाक जॉयन जाले साहेब, एक बरो सरकार दिवपाक, गोंया वायट पडकी जाता ते काबार करपाचेर बंद करपाक. तेका लागून तृणमूल काँग्रेस.